लँड हांव तुमकां आयज दाखयतात आमी शेत सोकला येयल्यान आमी आयज भाटान आनी बरें वारें येता गरमी जाता हो आमचो बाबा डॉमनीक से हाय. हाय आनी हांव तुमकां दाखयता पळय कांय बरी फुलां फुल्ल्यान सोकला दोन काडल्यान मागीर हांव घरा लायतलीं व्हरून आनी ती गोरवां पळय आदीं आमी शेतान वयतालीं हांगसर सोकला शेत लायताल्यो आतां कोण लायनान शेत आतां सगळें हें जालां कोण लायनान पाडे येतात मागीर पावसान उदक बसता म्हणून हें शेत हें आमच्या भाटान सोकला आनी गोरवां पळय बोकी हान काय बरें दिसता खाला जाल्यान पळय काय बरी फणस बरें दिसता पळोवंक सोकला हांगा नाल्ल काडूंक येतालीं सोकला आनी केन्नाय चटणी मागेवन बसतालीं आमी शीत हाडटाल्यो उकडें चटणी खाऱ्याचो म्हाजो घोव आसतना चलया खाला म्हणटालो आमी आंबे काडपाक आनी तितूर आमी चटणी आनी खारें आनी हें जेवण व्हरतालीं आनी बसतालीं आतां तितलें आमी सोकला येयना म्हणल्यार आयज म्हाज्या मोतीन येयलें सोकला या म्हणून पोपी पोल पिपलाचें झाड आमी आदीं हें काडटालीं आनी हें करतालीं मजा येताली तेन्ना वाजयतालीं हें वाजना हें आमी आदीं पेपरीक ही करून वाजयतालीं मजा येताली तेन्ना चानये भाशेन आवाज भाटान येयला तेन्ना आमकां दोन नाल्ल मेवले गो ते ब्रिंग दॅट कोकोनट दे दे गेट होल्ड दीस आल ब्रिंग आतां तितली भाटान येयना आमी आनी हे दोन नाल्ल मेवलेत म्हाका हे नाल्लाचे आतां हांव हें करतलीं कालदीन पालपणसाचें आतां हें हांवें चिंतलां हें कालदीन करतलीं आनी तुमकां मागीर सांगे दाखयतलीं आनी हांगासर वाट आंबो वयर हा इतले रुचीक आंबे हेचे आमी आदीं काडटाले म्हाजो घोवूय चडटालो आनी खूब जाण भुरगे येतालेत काडपाक आतां जायना काडपाक आमकां म्हणल्यार केन्नाय येतात आनी तो आंबो आलयतात मागीर माकोड बा बसतात केन्ना म्हणटा आंबो पळय इतल्या वर्सांचो आमकां खबरूच ना हांगा आमी कावाचे लायल्यात म्हाज्या भावान आतां पळोवया केन्ना जातात ते आनी हांगा पळय काय बरें दिसता सोकला हे सायडीन हांगा पळय बरें दिसता पळय आमच्या थंयचो तें बिल्डींग बांदलां व्हडलें हें फाटल्यान सोकला आमच्या सोकला तेणें बरें हें केलां आनी थंयचर ट्युरिस्टां बा येतात रातच्यो पार्ट्यो बा जातात मातशें डिस्टर्ब जाता आमकां म्हणल्यार आमी तांकां केन्नाय सांगता आमकां कितें डिस्टर्ब जाता बंद करात मागीर ते करतात केन्नाय वाजयतात आनी आमी आंबे काडूंक येता आसतना आमी सोकला येताल्यो न्हू आनी ह्या झाडाचेर आमी वयर चडटालीं हें झाड तेचेर आमी वयर चडटालीं आनी खेवतालीं मागीर आमकां देंवोंक जाय नासलें त्रास जाताले मागीर आमकां कोणें घेतालो ल्हान आसलेलीं पळय तेन्ना आनी आतां आमी ती झाडां पर्पल दिसतात न्हू तुमकां म्हाका खूब
लायक जाली आनी म्हाज्या चेडवाक खाला दिवं येयलें आनी हांवें काडूंक लायली ताका चल म्हणलें आमी व्हरया आनी लावया आमी म्हाजें गार्डन आहा मागीर तुमकां हांव गार्डन दाखयतली म्हाका खूब लायक गार्डन करपाक म्हाजी वीश ती आनी म्हाका रांदपाकूय खोशी खूब म्हाका कोणी हें सांगलें काय रांदूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगता रांदपाक हांव रोकडीच ना म्हणा तांकां ना म्हणना मागीर हांव धांवता म्हाका टायम मेळना जाल्यार म्हाजो टायम काडटा ही खरवूत म्हणटा त्या झाडाक आनी ताका पळय कांय बरी फळां येयल्यान पोनाक म्हाका नोको हांव खाता तूं कितें तसलें बरें Hi. Hi, Dominic. Come here. Showing something. Come. See piggies. गोरवां येवन बसतात बरी सावली आहा म्हणून तांकां बरी ते हांगासर बसतात मागीर थोणायेक येतात आनी ती एन्जॉय करतात एनिमल्स पळय कितलीं गोरवां दिसतात तुमकां शेतान ती ही तान लागली म्हणटा सकल्या येता उदक येवन हांगासर आनी ते गोरवां आहा ते सायडीन आनी रोंपे लायतालीं आमी वयताल्यो तिकडे मिरसांगो बा काडूंक ते मागीर मिरसांगो सोडटालीं न्हू ती मागीर आमी काडूंक वयताल्यो त्यो आमकां मज्जा येताली ते हे तें आहा वोन हें म्हणटात तें दर्या भाशेन वोन ती आमी आदी नुस्तें धरताल्यो खूब शेड व्हडले दाडे खूब मेवताले आतां खूब उदक आहा आतां वचोंक जायना आनी आतां हांगासर सगळें हें जालां जाल्यार वाट बरी आसताली सकला वचोंक उगडास येता भुरग्यापण आयलो आमी हांगा येवन बरें एन्जॉय करताल्यो सकला इतले दीस मेवना आनी म्हाका दिसना मेवतले म्हणून आतां खूब डिफरंस जाता हांगासर बिल्डिंगां येतात आनी कितें येता आतां हांव नको ही वाट आसतली सर येयल्यार बरी थोणाय दिसता आतां केन्ना केन्ना येतलें हांव सकला भुरग्यांक घेवन जेवपाक मातशी पिकनीक ही बरें दिसता सकला येयत जाल्यार आनी मातशें मन हें जाता रिलॅक्स जाता आमचें आतां आमी घरा वयता आतां पळयता केन्ना पावतात ती आनी म्हाका हें गोरवांचें शेण मेवलें तें आतां हांव व्हरोन म्हाज्या झाडांक घालता हांवें केळ्यांचीं झाडां लायल्यां तें एका घालतलें हांव आनी हे नाल्ल घेता नाल्ल घे